बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. ख्रिस्ताची शांती तुमचे सगळे असो. प्रितीच्या भावा भयणींनो, आमचो भावाट वाडय ही जावन आसात उतरां जेजूच्या सिसांची. ही उतरां जेन्ना आमच्या जिवितांत आनी समाजांत अवघड परिस्थितीत उप्रासतात तेन्ना आमकां एक भरवसो दितात. तशेंच सामाजीक जबरदस्तीत आमच्या खऱ्या भावार्थाचो चुको नासलेलो भाग म्हूण आमकां शिकयता. असल्या भावनांनी भरून असल्या परिस्थितींनी आमचो भाव वाडोय म्हूण आनी आमी हीच भावार्थाची जाल्या पुरो म्हूण जेजू लागीं ह्या मिसान पेटेन मागुया. आयज आमी हांगा जमल्या आमचे यात्रीक आनी तुमी सगळीं आनी फेराव करून देवाक आर्गां दिवन क्लायराक 25 वर्सां जाता ताच्या वावराक आसा. आनी ना फकत ताचो भाव पूण सगळ्या गुणांनी भरलेली ही अस्तरी. सगळ्या यात्रिकांक पाद्रीक आपल्या भुरग्या भशेन आपल्या भाव भशेन तिणें सांबाळ्ळें. धाकटी भुरगीं आसतना जायतीं जाणां थंय रावल्या त्या आश्रमांत आनी सगळीं जाणां उडास करतात. आयज आमी सगळ्यांक सांगला प्रार्थना मागात म्हणून तांकां आमी आमंत्रण दिवंक ना, नाजाल्यार हांगा सुवात आसची नासली. कित्याक हांगा आमी केले प्रोग्राम आनी दुसरी कडेन पडून तर आमचो करूंक ना तुमचो करूंक ना म्हणून. पूण ही एकूच सुवात आसा जंय आश्रम थंय सगळे जाण आमी रावले आसा. आमी तुमी सुद्दां जायत्या जाणांक वळखता आनी क्लॅरा इतलें गुणी अस्तरी सावन एक आवय सावन सगळ्या जाणांक ह्या अस्तरेन सांबाळटा. आपल्या कर्तृत्वांनी आनी गुणांनी आनी शब्दांनी. मनशाचो शब्द इम्पॉर्टंट हय ना. आश्रमांत कितें घडटा कितें करता हें करता तें उलोवू केलें जाल्यार हें आमच्या आश्रम पासून नासलें. पूण तिणें आपल्या गुणांनी सगळ्यांक सांबाळ्ळो. ना फकत जेवण खावन आनी आमची प्रॉपर्टी आसा ती सांबाळून पूण सगळ्या मनशांक सांबाळून रावली. आमच्या आश्रमाचें नांव पाद्रीचें नांव सांबाळून रावली आसतली. क्लारा आमी देवाक आर्गां दिता तुका आनी सगळ्या तुज्या कुटुंबाच्या भुरग्यांक तुज्या भाव भयणांक जी अंतरल्या तांचे पासतूय प्रार्थना मागता आनी तुमकां आमी भास दिता की ह्या फुडें तूं आमच्या संगाताक बरें आसतलें म्हणून. आमचो आशिर्वाद भरपूर तुजेर आसा आनी प्रार्थना आमी मागता. फादर एंड्रू सुपीरियर आसा आमच्या कम्युनिटीचो, फादर जॉन डायरेक्टर, हांव तांच्या संगाता वावरता आनी आमचे दोनूय पाद्री फादर सायमन पॅरिश प्रिस्ट आनी नेल्सन आमी भाव भाशेन वावरता. कित्याक ही मनशां बरी आसात म्हणून. जेन्ना तुमी बरी आसतले तेन्ना आमी बरी आसता तेन्ना तुमी बरे आसतले म्हूण तुमकां जायते फावटी सांगतात आमी बरे रावंक जाय. एकामेका सांगता बऱ्या संबंदा शिवाय आनी कांयच ना ह्या संबंध ह्या जिवितांत. तर हे क्लॅराचें उदाहरण घेवन आमी आमचे कुटुंब पासून कुटुंबांतूय आमी बरेपणे रावन आमचें कुटुंब वाडोवचें. जायते फावटी आमी चुकल्या आमी देवाचे बक्षणे मागया आनी सगळीं सांगता म्हणया हांव पाद्री सगळ्यां आनी तुमकां आगां जगण्याच्या देवाची काकूत करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासाच्या जिविताक पावो. Israel,
तुझे लागी मागतले तांका पावस जाल्ले परत सोड आनी ताणे आशिल्ले परत सोड तूं दिताय. तुजे काकुतीन सर्व आमची पदकां बोगस आनी जे आमी मागूंक फुडें सरूंक ना ते तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. हबाकूक प्रवादीच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्परा केन्ना पर्यंत हांव तुका उलो मारीत रावतलो आनी तूं म्हाका आयकचो नाय. आनी चलून अशें म्हणून तुका आरडतलो आनी तरी तूं म्हाका सोडचो नाय. म्हज्या दोळ्याक आनीक कित्याक तापयता आनी जल्माशाय चलता तुमी कित्याक नदर घालताय. बळ आनी जबरदस्ती इतलेंच हांव पळयता. सगळें मेळून झगडीच आनी दुस्मानकाय वाडत वेता. तेन्ना सर्वेस्परान जबाब दिवन म्हाका म्हणलें, तुजें दर्शन बरोवन दवर आनी सुळसुळीत वचोन मेळपाक पाटयेचेर बरोवन काड. हें दर्शन आपल्या नेमलेल्या काळाक ते शांती पावतले आनी फोडचे ना. काळोख करून एक जाल्यार तूं ताका राव. ते चुकयनासतना इतलेंच आनी हुशीर करचें ना. पळय, जाचो आत्मो प्रमाणीक न्हय तो रुबावता, पूण प्रमाणीक मनीस आपल्या विस्वाशीपणान जियेतलो. देवाचे उतरे.
जबाब ताचो ताळो आयच्या दिसा चिंतान आयकात. सर्वेस्पराक मुखार येयात, ताका दिनवासूया. तो तीर कोडप आमचो तारो, ताका वाकाणुया. जबाब सोडपट पडया ताचे मुखार, आमचो एकलोच जीव तो. आमी सगळी ताची बोरजां चलपाक वेलेल्यो शेळयो. जबाब ताचो ताळो आयच्या दिसा आमच्या कानार पडटा. चिंतान आयकून काळजान धरून सगळी आयकी रावया. जबाब मेरीबाग आनी ओरोण्यान मासाक केल्ले तशें तुमची काळजां फातरावरी धरून करूं नाकात. जबाब तुमच्या पुर्वजांनी तेन्ना म्हज्यो करण्यो लेखल्यो, तोरी गोर मानून सगळी म्हजेर उलवून गेली. जबाब दुसरे वाचप बागेन पाहून तिमोथाक बरयलेले दुसरे चिटी वयले वाचप. भाव भयणींनो, हांवें तुजेर हात दवरले तेन्ना जी कृपा देवान तुका दिल्या ती जागाय म्हूण तुका उगडास करता. देवान आमकां बेसुदायेचो आत्मो दिवंक ना, बगर गटायेचो, मोगाचो आनी आपदमावनेचो. म्हणटच आमच्या सोम्याचो गवाय कसो उबो रावंक लजे नाका. व हांव ताची कैदी जाल्या म्हूण म्हजे पासत तुवें लजचें न्हय. देवाच्या पदवेचेर पातळून शुभ वर्तमाना खातीर कश्ट सोसून घे. क्रिस्ता जेजूच्या भावार्था आनी मोगा संबंदी म्हजे कडसून तूं आयकून जाणाय ती निर्भर शिकवण तुजो एकूच नमुनो करून दवर. तुजे आदीं केलेलो बरो ठेवो आमचे सवे जियेता त्या पवित्र आत्म्या उद्देशी सांबाळून राव. देवाचे उतर हे उद्गार. देवाचो शब्द सासनाक तकता, त्याच शब्दाची बरी खबर तुमकां परवड करता. धर्मदूतांनी सोम्याक म्हणले, आमचो भावात वाडय. तेन्ना सोम्यान म्हणले, सासवाच्या कोण्यायलो तुमकां भावात आसलो जाल्यार उमटून दर्यांत वचून उबो जा, अशें ह्या तुतीच्या झाडाक तुमी म्हणूंक जाते आनी ते तुमचे आयकते. तुमचे मदें असलो कोण मनीस आसा की नांगरूंक व गोरवां चरोवंक परत घरा आयल्या आनी आपल्या चाकराक चल बेगी आनी जेवणाक वच अशें म्हणटलो. हेच भाशेन म्हजें जेवण तयार कर आनी हांव खा पिसर पेकटाक बांदून
मेजाचें काम कर अशें तो म्हणचो ना काय? आपण सांगलेलें काम चाकरान केलें देखून ताका ताचो उपकार आसूंक जायत गोय. तशेंच तुमकां सांगलेलें तितलें केल्या उपरांत तुमी म्हणटात, चलती बसती चाकरां आमी करूंक जाय अशें ते आमी केलां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयचो सेवादन करीत आनी हेचो विशय आमचो भावार्थ वाडय. ही जेजूच्या शिसांची मागणी जेजू लागली. भावार्थ म्हळ्यार कितें सांगूंक जाता भावार्था विशीं? तुमच्या पैकी कोण भावार्था शिवाय म्हाका बाबीनो जिवीत ना. कळ्ळें ना? आयज तुमी हांगा बसल्यात भावार्था करून तुमचे काजारी जिवीत भितूर सद्याक काजारी जिवितान भावार्था करून. जर एकामेकाक भावार्था विश्वास ना जाल्यार तुमी त्या बंधनांत भितर सरचे नासल्यात ना. आनी आयज पर्यंत ते चलून आयल्या त्याच भावार्थान. आनी म्हणून म्हाका भावभयणीनो, आयज जेन्ना हो विशय आमकां आपयता आमचो भावार्थ वाडोवंक, जो आमचो भावार्थ आसा घडे हलको फुलको. जेन्ना जेन्ना आडखळी अडचणी येतात तेन्ना तो डगमगता. जेन्ना दूख आनी संकट येता तेन्ना तो डगमगता. पूण आयज पवित्र सभा जेन्ना आमकां खेरीत आपयता नियाळ करूंक ह्या भावार्थाक, खेरीत आमकां 3 उदाहरणां दिल्लीं आसात. आनी त्या उदाहरणां वरवीं आमच्यात कसो आमचो भावार्थ वाडोवंक जाता हें आमकां आव्हान आसा आनी आपोवणी. म्हाका भावभयणीनो, एकदां एका गांवांत एक सोबीत गांव अशें, आनी त्या गांवांत देवाचे देणे म्हळ्यार जायत्या जाणांक हे देणे आसले की जे फातर आसात व्हडले, त्या फातराक आकार दिवन मृत्यू तयार करून मृती तयार करून. आनी हे जायते देणे आसले. पूण जशी जशी प्रगती जाली, जशी जशी गांवाची प्रगती जाली, त्या गांवांतल्यान एक हायवे गेलो. आनी हायवेक लागून तो गांव, जसो आमी बेळगांवाक कनेक्टेड आसा लागीं, तसो तो गांव शहराक कनेक्ट जालो, संपर्क जालो शहराशी. आनी म्हणून लोक आपलो व्यवसाय सोडून दुसऱ्या व्यवसायात गेलो भितर. कोण हॉटेल लायन, कोण बार, कोण रेस्टॉरंट, कोण दुसरे हॉस्पिटल्स, वेगवेगळे. आनी वेगळी पयशे मेळूंक लागले. लोकांक बरें दिसले, प्रगती जावंक लागली. पूण अशें कुटुंब आसले थंय, तांणी आपलो व्यवसाय दिलो तो सोडूंक ना. इतली कमाई नासली तातूंत, पूण ते आपल्या त्या व्यवसायाक चिकटून रावले. जायती वर्सां केली, सगळ्यांची प्रगती जाली, पूण ते कुटुंब तशेंच आसले. एक दीस तांची ती कला एका मर्चंटाक पडटा, एक व्यवसाय जो धंदेकार आसा ताचेर. आनी तो पळयता कितली सोबीत तांणी मृत्यू केल्यात, निमाचे केल्यात. आनी तांकां आश्वासन दिता की हांव तुमकां बरे पयशे दितलो आनी ती दुसऱ्या जाग्यार विकून तांकां एका रातीन ती ग्रेस्त जाता. म्हाका भावभयणीनो, हे कुटुंब आपल्या व्यवसायाक विश्वासी रावले. देवान दिलेल्या देण्याक ती विश्वासी रावली. आनी तांच्या विश्वासाचे फळ म्हळ्यार देवाचो आदार तांणी अनुभवलो. देवान तांकां केन्ना सांडूंक ना, पूण तांच्या कश्टाक ताणें फळ दिलें. आयज म्हाका बाबून जेन्ना आमी वाचपा आयकल्या, त्या तिनी वाचपांत आमकां 3 व्यक्तिमत्व मेळटा. पयल्या वाचपांत आमकां हबक्कूक प्रवादी, जर्मयस प्रवादाच्या सांगाताचो, जेजू जल्माच्या आदी 600 वर्सां तो आसलो. आनी जेन्ना हो प्रवादी पळयता की आतां इस्रायल म्हणजे दुसरे दुस्मान ताचेर आक्रमण करूंक लागल्यात, आनी बॅबिलोन तांणी
ऑलरेडी जायत्या दुसऱ्या जुदेवच्या शहरांक तांणी आपल्या ताब्यांत घेतला आनी म्हणून हबक्कूक देवा लागीं उलो करून म्हणटा, सर्वेस्वरा तूं आमकां विसरलाय कितें? ताका जाणीव करून दिता देवाक की ताणें एक करार केला, अब्रामा सांगाता, जाकोबा, आयजाक आनी जाकोबा सांगाता, त्या कराराक तुका विसर पडल्या कितें? कित्याक आमचे दुस्मान आमचेर वर्चस्व करूंक लागल्यात, आक्रमण करून आमचे मंदिर, आमचे राष्ट्र आनी आमकां ते नश्ट करूंक लागल्यात। आनी त्या भिरांतीन तो देवाक उलो मारता, त्याच बरोबर आपले पातक देखून खालते काय देवाक उक्ते करता, आमी पातकी आसा, आमकां विसरो नाका। आनी एका ताच्या ह्या प्रश्नाक देव ताका जबाब दिता की हांव म्हजो करार केन्नाच विसरूचो ना, पूण हांव राखतलो आनी सांबाळटलो जो प्रामाणीक आसा आनी नितीन चलता ताकाच। आनी म्हणून हबक्कूकाक एक भरवसो दिता, एक विश्वास दिता की जर तर म्हजी परजा हांवें दाखयलेल्या वाटेन चलतात जाल्यार हांव तांकां केन्नाच सांगचो ना। आनी म्हणून आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी आयकता दुसरे व्यक्तिमत्व तिमोथी। भागेण पावलो तिमोथीक बरोवन उगडास करता ताच्या आपोवण्याचो की देवान ताका पवित्र स्नानावले आपल्या मिसावान सहभागी करून घेतला। तो एक यादीक कसो आता आसा आनी ताचेर एक जबाबदारी आसा, तोय आता भिरांतीन भरला तिमोथी, कित्याक पावलो बंद खोलीत घातलेलो आसा, जेलींत घातलेलो आसा। आनी पावलो जेलींतल्यान ताका चीट बरयता, ताका प्रोत्साहन दिता, ताका विश्वास दिता, तुजो भावाक सांबाळ, भावार्थाक पाठ करूं नाका, तुका एक जबाबदारी दिल्या, तुज्या भावार्थावर बी तुका जे कितें फावो जाला तुजी जबाबदारी आसा, तुवें दुसऱ्याक तो भावार्थ करूं। आनी म्हणून भावाक सोडूं नाका, कित्याक लागून पावलो ताका हो विश्वास दिता, ताकाय भिरांत आसली की पावलो भाशेन ताकाय जेलींत घालून ताकाय जिवेची मारतले, ताचे मन, ताचो दृश्टिकोन संवसारी जावन आसलो तिमोथीचो। आनी म्हणून तिमोथीक आध्यात्मीक तरेन वाडोवंक आपयता, आध्यात्मीक वाट सोडूं नाका, म्हळ्यार तुजो भावाक सोडूं नाका। आनी म्हणून मैपासान, मोगान, सोस्तिकायेन ते सांबाळ आनी तुका ताचे इनाम फावो जातले, कित्याक तूं क्रिस्ता सवय नेसताय, जेजूक तूं एक जाल्या तुज्या पवित्र स्नानान, आनी जेजू तुज्या सांगाता आसा। ह्या कश्टाक भिवूं नाकाय, कित्याक सासणाचे जिवीत ताच्या सांगाता। आनी म्हणून तिमोथीक तो घटाय दिता आनी आपयता भावार्थाक विश्वासी जावप। तेच भाशेन मुखार बाबणाच्या शुभ वर्तमान तिसरे व्यक्तिमत्व आमकां मेळटा, आनी ते म्हळ्यार जेजूच्या धर्मदूतांचे, अपोस्तलांचे। जेजूचे अपोस्तल व्हडे उमेदीन बदल्यात, कित्याक जेजू जेरुसलेम शहराक चल्ला। जेरुसलेम शहर जर असलें महत्वाचे ठिकाण, म्हळ्यार आतां जेजू जेन्ना जेरुसलेम भितर सरतलो, तो आपलो राजा कसो आपल्या सिंहासनार बसतलो आनी सगळ्या राष्ट्रांनी, सगळे प्रजेर, सगळ्या संवसारान आपले राज चलयतलो, म्हणून ताका ती खुशालकाय आसली, ती उमेद आसली। पूण जेन्ना जेन्ना ते जेरुसलेम लागीं येतात, जेजू तांकां निराश करता, तांकां सब उक्ते करता, आनी ते म्हळ्यार आपल्या मरणा विशीं तांकां ती म्हायती दिता की हांव आतां जेरुसलेम चल्ला, थंय म्हाका परमयाज्ञीक, जाणते आनी धर्मशास्त्री म्हाका धरून खुर्सार मारतले, हांवें वळवळे सोंसूंक जाय, पूण तिसऱ्या दिसा हांव पुनर्जीवन जातलो। आनी म्हणून ते निराश जातात, ते घुस्पडटात। तांची अपेक्षा जेजू लागीं एक आसली की तो राजा, ताचे राज सर्वस्व चलतले म्हणून, आनी तांकां ती पदवी, अधिकार आनी मान सन्मान मेळटलो म्हणून, पूण ते निराश जातात। तेच भाशेन जेजू म्हणटा तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा। जेजू तांकां बक्षणे दिवन आनी जिविताचे परिवर्तन करूंक आपयता, प्रायश्चित करूंक आपयता। हे तांकां कळना, तांकां मानून घेवंक ते अवघड जाता, पूण जेजू तांकां आपयता। म्हणून ते म्हणटा आमचो उणो भावार्थ आसा तो वाडय, आमचो भावार्थ वाडय म्हणून जेजू लागीं मागणी करता। कित्याक भावार्था मेरेन मुखार भावना न्हू, आमकां आमच्या जिविताची पावलां मारूंक भोव कठीण। जेन्ना आमकां अडचणी येतात आमी निराशीपणान पडटा, जेन्ना संकट येता, दुख येता, पिडा रोग येता, आमचे जिवीत फुडें व्हरप आमच्यान जायना,
आणि म्हणून शरीरात जरी आम्ही बलिष्ठ असल्यावर आत्मिक तरेन आम्ही अस्वस्थ जाता. आणि म्हणून आयची वचपा बघा बाबीनो आमकां खातेपणी आपयतात, भावार्थान आमी वाडप. आणि म्हणून जेजू जेन्ना आपल्या शिसांक हे उदाहरण दितात न्हू, मलबरी ट्री. ह्या झाड मलबरी ट्री म्हळ्यार हे झाड जे आसा ताची मुळां बरीच जमनीत वयतात वेगवेगळ्या जाग्यार. आणि दुसऱ्या कोणाक म्हळ्यार थोडी झाडां आसात त्या झाडांक लागीं आनी दुसरें काय रुजना, दुसरें काय बी येना. तेच भाशेन हे झाड ताचो स्वभाव. आणि म्हणून जेजू ह्या झाडाचें उदाहरण दिता. कित्याक जसो एक मनीस काळजाक हट्टी आसता आनी आपल्या वायट स्वभावान, आपल्या रागान आनी द्वेशान न्हू आपले जिवीत इबाडता आनी दुसऱ्यांचे जिवीत इबाडूंक सोदता, अभोगसनाचो मनीस जाता. तेच भाशेन हे झाड. म्हणून जेजू जेन्ना ह्या झाडाचें उदाहरण दिता सांगप, जर तर तुमचो भावाक एका वरीच्या कणा येलो तर तुमी ह्या झाडाक म्हणटल्यार उमट आनी दर्यान वच. म्हळ्यार देवाक सगळें कितें शक्य आसा, मनशाक ना, पूण देवाच्या आदारान सगळें कितें शक्य आसा. भोगसणे देव हो अवघड ना, हो अवघड ते. पूण जर देवाच्या आदारान आमी जर करून फुडें सरता जाल्यार देव आमकां ती कृपा दिता. आनी म्हणून पयलेच उदाहरण आमकां म्हळ्यार आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त. पहिले उदाहरण म्हळ्यार स्वामी जेजू क्रिस्त, ताचो सर्गेचो भाग. कित्याक देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमचे पासून दोखून दिलो की आमकां सासणाचें जिवीत फावो जावन, खासणेचें फर्मान मारूंक न्ही पूण सासणाचें जिवीत दिवं. आनी हेच जेजू आमकां क्रुसाच्या मरणा वयल्यान आमकां शिकयता. त्या वळवळ्यांत जरी आसतना तो आमकां भरवसो दिता, बाबा तांकां बोगस, कित्याक ते कितें करतात ते नकळो. आनी म्हणून म्हाका भाव भयणीनो, भावार्थान जेन्ना एक मनीस पावलां मारता, जरी तरी ताचे कडेन संवसारांतलें सगळें कितें ना, घडे ग्रेस काय ना, संवसारांतलें व्यक्तिमत्व ना, संवसारांतले बऱ्यांतले बऱ्यो वस्तू ना, पूण भावान ताका निराशी करिना, भावान ताका सांडिना, भावान ताका एकसुऱ्यापणान धरिना, पूण भावान ताका सदांच होच विस्वास दिता की हांव तुज्या सांगात आसा. ही देवाची उतरां, ही सोम्याची उतरां, ही सोम्याची उतरां आमकां भरोसो दिता, आमकां नव्या जिविताक आपयता. मोगा भाव भयणीनो, आयज जेन्ना आमी आमचे संस्था आनी कितें आमचो विभाग पुणा आमी जशें फादराक मध्ये आयज आमी देवाक आर्गाक दिनवास येता. क्लारा आमच्या भयणीच्या तेल्या पासून तिने गेली 25 वर्सां न्हू आमच्या ब्रदराक जेन्ना आमची नोविशेट असायचे पहिले ठिकाण जे आमचे ब्रदर जे कॅन्डिडेट्स येताले, जे तरणाटे येताले, पाद्रीपुराच्या जिवितांत भितर सरून देवाच्या आपोवणे स्विकारले. त्या पहिल्या स्वात्यात म्हळ्यार आमचे घरदार आमी जेन्ना सोडून येता, आमकां सगळ्यांक 4 दीस जाल्यार परत घरा वचूं सारकें दिसता. तसल्या वेळार आमकां जो कितें भावार्थ आनी भरवसो मेळ्ळो तो क्लारा त्याच्या सांगाता आसलेले याज्ञीक जावं दुसरे आमचे आमकां आदार देणारी मनशां थंय आसली थंय. आनी गेली 25 वर्सां कसलेच चिंती नासतना तिने ती देवार विश्वास धरून ती सेवा तिने फावो केली. देवान दिलेले गुण, देवान दिलेली कला, रुचीची जेवण करून, जावं घराची देखभाल करून, जावं बरोबर जेन्ना सीक पडताले, जावं एकसुऱ्यापणान, निराशेपणान एक भरवसो कशी आमकां जाले, एक उमेद कशी. आमी देवान दाखयलेली वाट, देवान दिलेले आपोवणे आमी ते भावार्थान स्विकारून त्या भावार्थान फुडें वचूं. आयज आमी ह्या आतारान आसा म्हळ्यार तिचोय ताच्यात वांटो आसा. आमच्या यात्रिकी जिवितांत तिचेय म्हत्व आसा आनी ते म्हत्व म्हळ्यार तिचो तो मोग, तिचे ते विस्वाशीपण, ते सादेपण, ते प्रामाणिकपण, ज्या वरवीं तिने आमकां शिकयले न्हू देवार विस्वास दवरून. थोड्यो वस्तू आमी उलोवन दाखयना, पूण थोड्यो वस्तू आमी आमच्या जिविता वरवीं दुसऱ्यांक शिकयता. बागेन जेरो म्हणटा न्हू, आमी प्रवचन करून देवाचे राज करूं म्हणून प्रवचन करून उतराची गरज आमकां ना, पूण आमी आमच्या जिविता वरवीं दाखोवंक जाय. आनी हेच
गेली 25 वर्सां क्लारा करीत आसा आनी अजूनही करता. आयज करीत आमी मागता तिचे देवाचो आशीर्वाद तिच्या कुटुंबाचेर. देवान तिका मेसार दिला, तिचे तूं देवाच्या मळ्यात वावरता. दुसरी भुरगीं दुसऱ्या वेगळ्या आपल्या व्यवसायात आसा. हो देवाचो आशीर्वाद. गेली 25 वर्सां जेन्ना तिका ते आपोवणे आयले, ती सेवा दिवंक तिची परिस्थिती अशीच बिकट जाल्ली. तरी आसतना ती विश्वासान सर्वच आपले दिले देवाक भेटयले. देवाची सेवा करून म्हळ्यार त्या ब्रदरांची आणि याज्ञिकांची सेवा करून म्हळ्यार देवाची सेवा करून. आणि देवान तिका आयज कितें त्या देण्यानी भरला, त्या खुशालकायेन आनंदान भरला. म्हणून आमी देवाक आकार दिता. आमी जर एकल्यान मोगा भाव भयणीनो अशेच तरेन देवाक विश्वासी रावप गरजेचें. आमच्या भावार्थान जायते आडखळे अडचणी येतात, पूण आयची वाचपाक आमकां शिकयता भावार्थ आसा हाचो अर्थ न्हय आमकां संकट येवचें ना. भावार्थ आसा म्हणून न्हय आमचे दूख आनी कश्ट येवचे ना. भावार्थ आसा म्हणून आमचे पिडा रोग आनी वायटपण येवचें ना. भावार्थ आसा ते सगळे जातले, हे घडतले, आमी सकल पडटले, पूण भावार्थ आमकां हो विश्वास दिता जसो जेजू आमचे पासून क्रुसार मेलो, 3 पावटी तो पडलो, तो उठलो, क्रुसाचे मरण सोंसले, पूण तो थंयच उरोंक ना. तो आमचे पासून पुनर्जीवन जालो. आमकां हो भरवसो दिवं की आमी सगळीं ताचे भाशेन सर्ग राज्यांत ताच्या बापाच्या एकवटांत आसतले. आनी होच भरवसो आमकां मोगा भाव भयणीनो आमच्या जिविताची पावलां मारून आमकां नवी उमेद दिता, नवी दिशा दाखयता, नवो मार्ग उक्तो करता. आनी म्हणून आयज ह्या दिसाक वांटो घेतना मागोया एकामेका पासून. आदी करून आमचो जो उरो भावार्थ आसा तो भावार्थ जसो जेजूच्या शिसांनी जेजू लागीं मागले आमचो भावार्थ वाडय. आमचोय उलो भावार्थ मोगा भाव भयणीनो वाडय म्हणून मागोया. कित्याक आमी खऱ्या देवाक आमी विसरून आमकां जेन्ना हे संकट येतात आमी दुसऱ्या देवाच्या पांयार पडटा, दुसऱ्या देवाक आमी नमस्कार करता, दुसऱ्या देवाचेर आमी विश्वास दवरता. हे जावन आसा सगळ्यात पयलो वयलो अपमान देवाचो. अविश्वासी कोण देवाक खपना आनी म्हणून तो आमकां आपयता प्रामाणीकपणाची जिवीत जिवो, आपणाक विश्वासी करून दाखोव. आनी होच जावन आसा भावाक. तर ह्या देण्या पासून आयज ह्या दिसाक आमी मागुया. आमेन. सगळे उया भावाची उचारणी करूया. सत्वंता देवा आमची क्रिस्तान त्याच्या क्लास आमच्या सगळ्या आमचं भावार्थ आसा देवाचे जेजूचे. आणि त्याच भावार्थान आमी आमची मागणी ह्या वेदीचेर घेवया. सर्गेच्या बापा आमच्या बाप साहेबांनी सगळ्या पाद्रींनी आणि महत्वाशांनी नितीन येऊन आपले पोरचे जिवे गमाय जाऊन तांकां तुझ्या आत्म्याच्या देण्यानी बोर म्हूण मागता.
काळजी जायना जावं, पूण जेजू आमचो भावात वाडय म्हूण मोगान भियेनासतना जिविताक फुडें करूंक आमकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. समाजीक जबाबदारी आमच्या ख्रिस्ती जिविताचो चुकून आसलेलो भाग म्हणून उगडास दवरून जेजून आमचे पाडलेल्या काळजीदार मनाचो अनुभव आमचे भितर जागय म्हूण मागता. याच्या दिसा बलिदानान आमी खेरेकपणी प्रार्थून मागून काडल्या तुका दिवसो क्लॅरा आमच्या वेळीक आसा. ताणें जायतो वावर केला ह्या आमच्या संस्थेन आमकां सांबाळला. तेच करी तूं ताची आनी आख्या कुटुंबाक सांबाळ म्हूण आमी खेरेकपणी मागता. आयच्या दिसा हांव प्रार्थून मागता म्हजी माय हॉस्पिटलांत आसा, तिकाय जायते बरेपण फावो जावचें आनी ती बेगीन बरी जावन परतून घरा येवची. आनी जायती मागणी आसात आमच्या काळजांत आमच्या मनांत, ती सगळी आमी ह्या बेगीचेर भेटयता. क्रिस्ता आमच्या सगळ्यांक वरवीं आमीन. सर्वेस्परांत तुवें स्थापून आमकां भेटून फुरमायलाय. ते बलिदान आमकां आमच्या हातांतले मानून घे. तुजे सेवेक ही सडणेची पवित्र रीत समोरून आमचो कायदो आमी पाळयनासतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक पवित्र कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देव आसूया. सर्वेस्पराक पवित्र बाबा, सर्वोपेदान आनी सासाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सगळ्या वरवीं आमी तुका दिमासून फाव हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजे सवे आमी जियेता, भोवता आनी आसा. आनी ह्या संवसारांत आसतना नुयस तुजो मोग आमी भोगता. भोगत सासणाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मनांतलो जीवन केलय. ताच्या पुनर्जन्मपणाचे प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून सासणाक आमकां मेळटलो
तो पास्काचो गोड बघून आम्ही भरोशान रावता. त्या पासत आता देवदूता बरोबर तुझे ओचेपचे पदवेची देवाशी काळसान आम्ही स्तुती गायता. बाबा खरोच तू पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची खूण आनी रगत आपले स्पर्शान कश्ट मरून सोसून वयच्या आनी ताणें मुखार घेतलो. तुका देवासून तो म्हणलो, तोपराची सांग दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी खूण तुमचे पासत समोर पडचे. आणि तेच बरें जेवण जाता आसतना कास घेतली. तुका नव्यान वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें घेयात. ही म्हज्या रगताची कास, नवे आनी सास्ती कराराचे हें रगत पातकाचे बक्षणाच्यान तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भगवंताचो खूब करुया. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका देवाचा. आनी जेजूची खूण आनी रगत सेवतला आमा समेसा पवित्र आत्म्यावर बी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रताय मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तरलेले तेजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी लिया आमचे भाग्यवान बापा दरेक आमची गाबली करपा आनी सगळे यादीके वर्गा बरोबर तिका प्रतिमलांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरभणसो दोर मेल्या ती आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तूं दृश्टीपती मेल्ल्या समेस्तां तुजे बसरीत मुखामळपणान फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकोर मरिये देवाचे मै सांगाती भाग्यवान जुजेतीचो पती
भाग्यवान धर्मतोद्दाम, भाग्यवान जोड, भाग्यवान फ्रान्सिस आणि सर्व कोणी तुका मनवणीया त्या सगळ्या भक्ता बरोबर शासनाच्या सुखान आमकां वांटोवती तांच्या संगता तुजी महिमा गावन आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पोता वरवीं. त्याचेच वरवे, त्याचेच सांगता, त्याचेच उदाय, पवित्र आत्म्याच्या एकवना, सर्वोद्वेदा पापा, सर्वधनाने वैभव तुका, शासनाच्या शासना. आमच्या सर्वनांच्या देवाने ताणे शिकवले प्रार्थना आम्ही सगळी सांगता ते घेऊन म्हणूया. आमच्या शुभेच्छा, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुझी सगळ्या जाता तशेंच उपरांत जावं. आमचो दसवेळी आणि तशी आमची पातकां बस आणि आमकां टाळणे करून पूण सर्वेस्पराक सवायटांतले आमकां निवड त्या करुणिया जिवितांत सोंसते आमकां दी. सुटकेच्या सुखाक आनी आमच्या संवसारात जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशेन रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीक सडपातकांतली सुटय आनी सर्वाकांतांतली वाटाय तुजी शासनाच्या शासना. सगळ्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे लय व तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थांचे दीस घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनान. सगळ्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवय आसो. आमी एकामेकाक मायमोगान शांती दिवं. क्रिस्ताची संसाराचे बाप काढतात दिन ही शाळेच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळी सुभागी.
सर पदवीदार देवा आमच्या मंगळ बाबा आम्ही घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमी आमची काळजां दरदोसकाय बरोवन आनी आमचे क्रिस्ती जिवीत खोट आनी फळादीक जावन आमचे जेवण खाण जशें जिवन जेजू घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावो असले रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावन दी म्हूण मागता क्रिस्त आमच्या सभ्या वरवीं सगळे स्व तुमचे सभे आसो सर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालो वचन क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांती तुमकां धाडटा.